तुजें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आनी तुजे येवजण्यो सुफळ जातल्यो म्हूण ह्यो बूक अवसर 16 वोळ 3 बुक ऑफ प्रॉवर्ब्स चॅप्टर 16 वर्स 3. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. भोव मोगाच्यानो सकाळीं उठतच समियाच्या हाजेरपणांत वेळ करसूंचें आमचें भाग जावन आसा. तर भोव पळय सक्रामेंतां समिया जेजूक आमी स्वागत करया आनी गावया तें गीत आराधनाचें गीत A25 A25 पेज नंबर 32 पान नंबर 32. आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुति आनी महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुति आनी महिमा जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या प्रणाम तुका जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या प्रणाम तुका जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुति आनी महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुति आनी महिमा जेजू सोम्या. सरपोतवेदारा जेजू आराधन तुका. तेन्या दातारा जेजू आराधन तुका. कृपे सागोरा जेजू आराधन तुका. शांती सागोरा जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुति आनी महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुति आनी महिमा जेजू सोम्या. जेजू आराधन तुका. सदा राखच्या जेजू आराधन तुका. मोगा इष्टा जेजू आराधन तुका. स्वादिक बोळ्या जेजू आराधन तुका. सांगता गावया गोळ्या जेजू आराधन तुका. सदा राखच्या जेजू आराधन तुका. मोगाळिष्टा जेजू आराधन तुका. स्वादिक बोळ्या जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुति आनी महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या स्तुति आनी महिमा जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या प्रणाम तुका जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या प्रणाम तुका जेजू सोम्या. आराधन आराधन हालेलुया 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 हालेलुया.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. भोव मोगाचनो तुमकां हर एकल्यांक भोव आशिर्वादांचो बेसांवाचो जून म्हयनो हांव मागतां. जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक समर्पिल्लो हो म्हयनो. ह्या म्हयन्यांत समियान जेजूच्या भोव पवित्र काळजांत घसघशीत कुरपेचे झरी आमचे थंय वळटात. In the month of June, we honor the most sacred heart of Jesus, and the graces from the most sacred heart of Jesus flow into our lives. देखून ह्या म्हयन्यांत जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक विशेष थरान मोगाचें आमी मान करया आनी तें भक्तीपण आमी आदारया. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें म्हण आमी सांगया. जेजूच्या काळजा सारकें म्हजें तुजें काळीज जायचें. जेजूचें काळीज म्हज्या तुज्या मोगान जळटा. आनी आज शनवाराचो दीस, मागण्याचो दीस, रेतेरेचो दीस, कुटुंबा समेत, वाड्याघरा समेत, इश्टामंत्रा समेत सांगता दैविकलो रेतेर मंदिराक आमी या. थंयसर मोगाचें सांगता मेळोन 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत रेतेर करया. देवाचें उतर आमी आयकुया. देवाच्या उतरांत आमी ग्रेस्त जावया. लौकीक तरान ग्रेस्त आसतना आध्यात्मीक तरांनी आमी ग्रेस्त जावया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचें ह्या वक्ता सर्वेस्पर देवान दिवची भासावणी जावन आसा. म्हणयो बुकान 16व्या वस्वरांत 3ऱ्या वळीर. बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 16 वर्स 3. तुझें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर, तुझे सगळे येवजण्यो सफळ जातल्यो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर म्हज्या उपरांत सांग, तुझें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आनी तुजे येवजण्यो सफळ जातले. बोबोय सक्रामेंताचेर दिश्ट घाल. भावार्थांत पातये वा दोळे धांपून तुज्या काळजांत दिसूचें दर्शन घे आनी म्हण, म्हजें काम, म्हजो वावर, म्हजे येवजण्यो, म्हजे सगळे मांडावळ्यो सर्वेस्पराच्या अधीन करता आनी म्हजे येवजण्यो सर्वेस्पर सुपळ करतलो. समियान जेजू, म्हजे सगळे येवजण्यो, म्हजे सगळी योजना, म्हजो सगळो वावर, म्हजे सगळे मांडावळ्यो, ऑल माय प्लॅन्स तुंच सुफळ कर. हालेलुया. होसान्ना. हालेलुया. कीर्तन 17 आणि 3, 20 आणि 7 वळ. साम 73 वर्स 27. खरेंच तुजे सरशिलो पयस सरतल्याचो नाश जातलो. अनिश्टपणी तुका सोडून वेतल्यांक तूं नाश करतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ही देवाची बसवणी म्हणटा, जो कोण देवातान पयस सरून संवसारी रितीन ग्रेस्त जाता तो आज न्ही जाल्यार फाल्यां नाश जातलो. हें देवाचें उतर म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. खरेंच तुजे सरशिलो पयस सरतल्याचो नाश जातलो. अनिश्टपणी तुका सोडून वेतल्यांक तूं नाश करतलोय. सर्वेस्परा देवा, तुजे सरशिलो पयस सरतल्यांक तूं नाश करताय. तुका सोडून वेतल्यांक तूं नाश करताय. हांव तरी तुका वेंगून धरता. तुज्या भोव पवित्र काळजाक लागशिलो जावन, मोगासो जावन आज हांव जियेता. हालेलुया. होसान्ना. कीर्तन म्हणया बूक 19 वर्स 20 आणि 1 वळ. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 19 वर्स 21. मनशाच्या काळजांतल्यो येवजण्यो जायत्यो आसात, पूण सर्वेस्पराचो निर्णय मात्र थीर उरता. हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा. मनशाच्या काळजांतल्यो येवजण्यो जायत्यो आसात, पूण सर्वेस्पराचो निर्णय मात्र थीर उरता. समियान जेजू, म्हज्या काळजांत आनी मनांत जायतीं चिंतनां आसात, जायत्यो येवजण्यो आसात, जायत्यो आशा आसात, पूण हांव तुजें उतर वाचतां. तुज्या मांडावळे प्रमाणे म्हज्यो येवजण्यो हांव तिदवितां आनी खंडीत जावन सर्वेस्परा सगळे म्हज्यो येवजण्यो तूं पंथा पावय. Praise the Lord. Hallelujah. कीर्तन मोगाचें 30 आणि 7, 34 आणि 5 वळ. Psalm 37 verse 4 and 5. सर्वेस्परा तें संतोष सोद, तुजें काळीज अत्रेकता तें तुका दितलो. तुजी वाट सर्वेस्पराची परती, ताचेर विश्वास दवर, तो सगळें करतलो. हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा. सर्वेस्परा तें संतोष सोद, तुजें काळीज अत्रेकता तें तो तुका दितलो. तुजी वाट सर्वेस्पराची परती, ताचेर विश्वास दवर, तो सगळें करतलो. समियान जेजू, म्हजो संतोष हांव तुजे थंय सोदतां. म्हज्या काळजाच्या अत्रेक तूं खंडीत जावन म्हाका फावो करतलोय.
म्हजी वाट हांव तुजेशी परतिता सक्कट संगती म्हज्या बऱ्या पडाशें करतलोय संवसारांत सक्कट संगती हांवें येवजिल्ल्या बरी हांवें मांडवळ केल्ल्या बरी जायशें तूं करतलोय अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू हालेलुया होसाना हालेलुया मोगाचें आतां सगळ्या सृश्टी सवे मेळोन आमी देवाक अर्गां आनी होगळाप दिवया आनी म्हण ह्या सगळी सृश्टी समयाची स्तुती गायता B34 ऑन पेज नंबर 53 पान नंबर 53 सगळी सृष्टी सौम्याची स्तुती गायता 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 गोडे दोंगर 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 सौम्याची स्तुती गायता एकठांय जाऊन सौम्याची स्तुती करया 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 ताळयो पेटून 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 सौम्याची स्तुती करया नाचून गावून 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 सौम्याची स्तुती करया सौम्याची स्तुती करचें कितलें बरें आंज बडयो सांगाता मेळटात मोरी माय आमच्या सांगाता येता सांत भक्त हांगासर आसात देवाची विस्तार करपा तुमकां मेळटा बरी भलायकी मेळटा सुटका सोडवण मेळटा मागले हर एक तुमकां मेळटा स्तुती करा सौम्याची स्तुती करा स्तुती करया सौम्याची हालेलुया स्तुती करया सौम्याची हालेलुया स्तुती करया सौम्याची हालेलुया स्तुती करया सौम्याची हालेलुया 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 हर गांध का हुलाब का जय जय दुका सुने दुका राधा दुका मोदी दुका महिमा दुका हालेलुया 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 Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Adore Jesus. Glorify Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. मोगाचनो तुझें काम सर्वेस्पराचे अधीन कर आनी तुजे येवजण्यो सुफळ जातल्यो. Praise the Lord. म्हणया बूक अवसर 16:3 पळय मोगाचन आमच्या जिवितांत आमी निरंतर येवजण्यो घालना आसता योजना घालना आसता प्लॅन्स वी मेक लॉट्स ऑफ प्लॅन्स फॉर आवर सेल्स पर्सनल प्लॅन्स कुटुंबा खातीर प्लॅन्स आनी उपरांत आमच्या फुडारा खातीर शिकोन बऱ्यांतले बरें शिकप शिकोन बरें काम करूंक बिजनेस करूंक ह्या जागो काणयोंक आनी थंयसर घर बांदूंक भांय कोंडूंक आनी तशेंच इन्वेस्ट करूंक जागो काणयोन इन्वेस्ट करूंक भांगार काणयोन इन्वेस्ट करूंक स्टॉक मार्केटीन पयशे घालून इन्वेस्ट करूंक ह्या बँकान दवरून आनी विविध तरान इन्वेस्ट करूंक आनी जिवितांत वय येवजणे घालता त्या गांवा वचचें ह्या गांवा वचचें तें पुण्य क्षेत्रां वचचें असले रेतेर करीचें आनी इतलो पवित्र पुस्तक हांवें वाचिचें इतलीं किर्तन हांवें तोंडपाठ करीचें सदांय हांवें मागणें करीचें पूण मोगाच्यान थोडे फावटी आमचे येवजणे सफळ जायनात कित्याक सफळ जायनात मोगाच्यान पवित्र पुस्तक स्पश्ट करता तुजें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर
Entrust all your plans to him and he will make your plans successful. मोगाचें एकलो भुरगो ह्या दिसांनी येवन देवाक अर्गांनी होगलाव दिता. कित्याक म्हळ्यार तो 10व्या क्लासीचो भुरगो. ताका जानेवारी म्हयन्यान म्हजे लागीं हाडलें. ताजी आवय बापूय रोडोन ताका आपणान आयल्यान आनी म्हणटा की कितलो बरो भुरगो घटमूट आसा, सगळीं जाणवय आसा, पूण केदाळ पळयल्यार मोबायलाचेर आसता. इज एडिक्टेड टू मोबायल. मोबायल काण गेल्या तक्षण बोब मारता, कालकिता, कितें करता म्हणना, जेवंक सयत जेविना, वगत रुमान बसता. आनी 10व्याची परिक्षा आसा, कितें करचें? त्या इस्कॉलाच्या टिचरांनी, मास्टरांनी, त्या प्रिंसिपलान सयत सांगलां, वय तो जर तर परिक्षेन पास जायना आमच्या इस्कॉलाचे रिसल्टच पाड जातले. इतलो बरो बुद्वंत, ताका खंय म्हणी व्हरन, ताका एक तांणीच म्हणे हिंदवांची जाल्यार तांणी म्हणे खंय वान जेलरजार करा, ताका एक सुडकेचें मागणें करा. मोगाचें ताका हांगासर देविकुलो रितीर मंदिराक हाडलें. तांकां चड वेळ नासलो, इल्ले वेळान फादर एक वान जेलरजार करून धाडा. हांवें ताका वान जेलरजार केलें, पूण हांवें तांच्या आवय बापायन सांगलें तो एक 4 दीस रेतीन रावून दी. ती म्हणाली 4 दीस कशें फाट करचे फादर? भुरगो 10व्याचो, आतां एग्जाम येता. हांवें म्हणें मास्टरांनी, टिचरांनी, प्रिंसिपलान सांगलां तो फेल जाता. घरा रावल्यार मोबायल नातल्यार ताका जायना, जेवंक सयत जेविना, न्हिदोंक सयत न्हिदना. मोबायल काण घेवन पटलून तर न्हिदोवची, तर घरा रावनचें की आंगार रावनचें बरें न्ही. खंय मोगाचें हांगासर रावलो. हांवें ताका पळयलें रेतीर वेळा सयत लोक मोबायल वापरता तो. आनी हांव एक फावटी रेतीर जाता आसतना फाटल्यान गेलो, हांवें मोबायल काण गेलें. ताका राग आयलो. हांवें म्हणें हांगा रेतीर वेळार मोबायल दवरूंक ना. हांव थंयसर व्हरून लॉकरान घालता म्हणे लॉकरान घालें. मागीर जायते फावटी आयलो, सॉरी म्हाका मोबायल जायचे. हांवें म्हणें ते लॉकरा भितर घाल्लें. परवां ब्रेस्तारा दनपारा पर्यंत पाटीन येवंक जायना. हांगासर रेतीर आयतारा सांजेर सुरू जाल्यार ब्रेस्तारा दनपारा पर्यंत आसता. ते कोणाचे हातान मोबायल पळयल्यार हांवें काण घेवचें आनी थंयसर लॉकरा भितर घालचें. ते लॉकर ब्रेस्तारा दीस दनपारा उक्तें जाता. आनी ताजे उपरांत ताका मोबायल मेळो ना. ताजे बदलाक देवाचें उतर तो आयकूंक लागलो. आनी देवाचें उतर आयकत आयकतना ताचे थंय बदलावण आयली. दिंबयेर पडोन तो मागोवंक लागलो. म्हज्या लागीं कावन्सिलींग येता आसतना तो म्हणालो, हांवें ताका विचारलें तुज्या जिवितांत कितें येवजणी आसात, कितें योजना आसात, वॉट आर द प्लॅन फॉर युअर फ्युचर? ताणें म्हाका म्हळें फादर म्हाका इंजिनियरींग करीचें, मात न्ही ह्या दिसांनी आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हण आसा खंय, तें आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स इंजिनियरींग म्हाका करीचें आनी तातूंत हांवें नवे नवे रोबोट आनी पुरो सगळें सोदून काडीचें. हांवें म्हळें खंडीत जावन देव तुजे येवजणे सफळ करता, तुजे येवजणे सगळे देवाक समर्पण दी. म्हाका हांवें पळयलें बपय सक्रामेंताच्या आराधना वेळार तांकां मुखार आपयल्या वेळार धांवून आयलो. बपय सक्रामेंता मुखार रडोन ताणें मागलें, दिंबयेर पडोन सरपडोन ताणें मागणें केलें. आनी रेतेरेन ताका बरी आंतरीक बरी भलायकी मेळ्ळी, ताका सुटका सोडवण मेळ्ळी. पवित्र आत्म्याचो अभिशेक मेळ्ळो. 11चे दिसा तो म्हज्या पांयांक पडोन बगताना म्हाका फादर हांवें मोबायल वापरले म्हज्या जिवितांत तें रेतेरी वेळार ह्या बपय जाग्यार म्हाका बक्षी. हांवें म्हळ्यां देवान बक्षीचें, देवान बक्षिलां, म्हज्या पांयां पडनाका, देवाच्या पांयां पडलो न्हय तितलें बरो. आनी ताका उखल्लें, हांवें पटलून धरलें आनी धाडिल्लें. आनी आतां मोगाचें न्हू ताजे देवाचे एग्जामाचे रिजल्ट येताना डिस्टिंक्शन, सादारणाचें डिस्टिंक्शन न्ही, हाय डिस्टिंक्शन. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सगळे तुजे येवजण्यो देवाक समर्पण दी. दैविक ते मंदिर आयिल्ल्यान मोगाचें बिझनेस देवाक समर्पण दिला. कितले रिणांत आसले, लाखांनी थोडी करोडांनी. जेन्ना देवा लागीं फाटीं आयिल्ल्या वेळार मोगाचें देवान ताच्या बिझनेसान जायचो लाभ जायशे करा. सैरीक नातिल्ल्यांक सैरीक जायनाच म्हण चिंतल्यान हांगासर आयिल्ल्या वेळार मोगाचें 35-40 वर्सांच्या प्रायार तांकां सैरीक जाल्या. भुरग्यांचे देणे नातल्यांक 5 वर्सां, 6 वर्सां, 9 वर्सांनी, 13, 16 वर्सांच्यांनी ह्या दिसांनी म्हाका येवन सांगली 16 वर्सां जालीं भुरगीं जावंकूच साध्यच ना दाक्तरांनी म्हणलें. पूण जें कितें असाध्य देवान साध्य केलें. आनी थोडे फावटी मोगाचें आमच्या जिवितांत आमचे येवजणे सफळ जायनात. कित्याक आमी देवातान पयस सरता. किर्तन 17:3-20-7 वळ म्हणटा, खरेंच तुजे सरशिलो पयस सरतलो असो नाश जातलो, अनिश्टपणी तुका सोडून वेतल्यांक तूं नाश करतलोय. पळया ह्या दिसांनी एका जाग्याक म्हाका आपयलें. त्या जाग्यार तांकां नाड भोंवता की, आनी त्या जाग्यार जायते जीव दाडी येतात की. त्या जाग्यार घर बांदूंकूच जायना, जायते अडखळी तांकां, उदकाची बांय कोट्टानाय जायते अडखळी. तो जागोच इम्प्रूव करूंक, समृद्धी करूंक ताचे भोंवतणी वय घालतानाय जायते समस्या आसली. म्हाका न्हू थंयसर वचोन हांवें मागणें करता आसतना बेंजार केलें. तें मीठ आनी सगळ्या जाग्यार घालें, आगमन शेणयलें, दैवीक अक्सोस तेर्स त्या सगळ्या जाग्यार सांगलो. आनी तांकांय सांगलें तेन्ना तेर्स आनी बरो सांगा म्हणून. ह्या जाग्यार मोगाच्यान ताच्या उपरांत तो जागो बदललो. ताचो जागो बदललो. त्या जाग्यार वयताना तांकां खुशी खंय, संतोश खंय. सगळें फुटां वचोन थंयसर त्या जाग्यार तांणी तेर्स आनी दैवीक अक्सो तेर्स सांगून सुरू केलें. आनी तांणी आगमन शेणून सुरू केलें. मोगाचें न्हू तांचें काम सुफळ जालें. बेगीनच त्या जाग्यार वय घालूंक आनी त्या जाग्यार अभिवृद्धी करूंक बोरवेल करता आसतना बरें उदक मेळ्ळें, उक्ती बांय करता आसतना बरें उदक मेळ्ळें. कृशी करून तांणी सुरू केलें. घराचें फावंडेशन केलें. ह्या वर्सा मोगाचें न्हू त्या घराचें उक्तावण सयत जालें.
घरांत कुटुंबांत जाग्यार आशिर्वादांचो आशिर्वाद प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. देखून मोगाचे न्हू सर्वेस्परांतय संतोष सोदू सगळे तुजे काळजीस अतिरेकता तें तुका दितलो. देखून बोपय सक्रामेंताचेर आमी दीस केल्या मोगाचे न्हू किर्तन 30:7 वोळ 4 म्हणटा वय सर्वेस्परांतय तुजो संतोष सोदू सगळे तुजे काळजाच्यो वय सगळे तुज्या काळजाचे अत्रेग तो तुका फोव करतलो खंडीत जावन तो तुका फोव करतलो भावार्थांत वय मोगाचे न्हू आज आनी फाल्यां जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे आनी रक्त भोव पवित्र कुडी रक्ताचे फेस्त आमी करता. जेजून ताची कूड आनी रगत आमकां दिलें ताचो जीव दिलो. देखून मोगाचे न्हू आमचो जीव ताका आमी दिवया. गावया हें गीत ಈ ಜೀವ ನಿನಗಾಗಿ ಈ ದೇಹ ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಬಂದೆ ಸ್ವರ್ಗದಿಂದ ನಿನಗಾಗಿ ಭಾರವಾದ ಸಿಲುಬೆ ಹೊತ್ತು ನಿನಗಾಗಿ. ಈ ಜೀವ ನಿನಗಾಗಿ ಈ ದೇಹ ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಬಂದೆ ಸ್ವರ್ಗದಿಂದ ನಿನಗಾಗಿ ಭಾರವಾದ ಶಿಲುಬೆ ಹೊತ್ತೆ ನಿನಗಾಗಿ ಓ ಮಗನೇ ಈ ಜೀವ ನಿನಗಾಗಿ ಈ ದೇಹ ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಬಂದೆ ಸ್ವರ್ಗದಿಂದ ನಿನಗಾಗಿ ಭಾರವಾದ ಶಿಲುಬೆ ಹೊತ್ತೆ ನಿನಗಾಗಿ ಓ ಮಗನೇ ನಿನ್ನ ಉಸಿರಿಗೆ ಉಸಿರಾಗಿ ನಿನಗೊಳ್ಳೆಯ ಸ್ನೇಹಿತನಾಗಿ ನಾನಿರುವೆ ಓ ಮಗನೇ ಜೊತೆಯಾಗಿ ಭಯಪಡದೆ ಬಾಳು ನಿಹಾಯಾಗಿ ನಿನ್ನ ಉಸಿರಿಗೆ ಉಸಿರಾಗಿ ನಿನಗೊಳ್ಳೆಯ ಸ್ನೇಹಿತನಾಗಿ ನಾನಿರುವೆ ಓ ಮಗನೇ ಜೊತೆಯಾಗಿ ಭಯಪಡದೆ ಬಾಳು ನಿಹಾಯಾಗಿ ಈ ಜೀವ ನಿನಗಾಗಿ ಈ ದೇಹ ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಬಂದೆ ಸ್ವರ್ಗದಿಂದ ನಿನಗಾಗಿ ಭಾರವಾದ ಶಿಲುಬೆ ಹೊತ್ತೆ ನಿನಗಾಗಿ ಓ ಮಗನೇ मोगाचे न्हू भोव पवित्र सक्रामेंतलो जेजू म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता. ताजे भोव पवित्र कुडी रक्ताचे फेस्त करता आसतना ताजी कूड म्हज्या खातीर ताजें रगत म्हज्या खातीर आनी तुजे खातीर तर मोगाच्या भावार्थान आनी विस्वासान विविध त्या सांग खातीर आमी मागया. जो कोण जन्म दिवस आचरतात जुनाच्या 1 तारखेर आमी तुमच्या सांगाता संतोष पावता. देवाची विस्नार आशिर्वादान तुमचेर मागता. आंतिया फुर्टाडो बोरिवली 2 months बर्थडे जन्म जावन 2 महिने जाले मात्र भुरग्याच्या देण्यापासून देवाक अर्घान होकलाप दितात. जयडन डिकोन्ना बजपे काजाराचो वार्षिक दीस आचरतात तुमकां आमी बरें मागता. देवाक अर्घान होकलाप दितात. वर्ती आजापां वेचमेतां तांच्या जिवितांत जाल्यात दैवीक ललित मंदिरांत येवन मागल्या वेळार तांच्या त्या सावांनी देव तांकां पावला. देखून देवाक अर्घान होकलाप दितात. वॉल्टर झिटा डिसोजा आनी कोमसाराचो सक्रामेंत मेळिल्लो वार्षिक दिसा देवाक अर्घान होकलाप दिता. राजीत फेर्नांडीस बँगलोर हे उगडापण ताका दैवीक ललित मंदिरांत रितेर करता आसतना जालें म्हणटा. लिडिया नोरोन्ना बेंदोर रुबेन मेंडोन्सा कासिया आयरीन मेंडोन्सा आनी कुटुंब नवें घर मेळिल्ल्या पासत अँटनी मनीस आनी कुटुंब बँगलोर रोशन डिमेल्लो आनी कुटुंब केलराय विनिशा डिसोजा किन्निगोळी लिल्ली मिरांडा गंगोळी बरी भलायकी मेळिल्ल्या पासत गॅरेथ कॅल्वर फेरेरा गोवा डिस्टिंक्शन मेळिल्ल्या पासत रिजल्ट्स वय 5th सेमिस्टरांत एल्रिया डिसोजा मँगलोर
आवर लेडी ऑफ फातिमा हिच्या मानाक एंजेलिन सिक्वेरा आयरोली मुंबई SSC एग्जामांत बरे मार्क्स मेळ्ळ्या खातीर मुंबयत हांव सबार भुरग्यांनी देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवन धाडल्यात. तशेंच SSLC एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत PUCन पास बरे मार्क्स मेळ्ळ्या पासत हाय डिस्टिंक्शन मेळ्ळ्या पासत OET आनी दुसरे IELTS एग्जाम अंत पास जाल्ल्या पासत नीट आनी कॉम्पिटिटीव एग्जामांत बरेंकन बरोंक देवान फावो केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात. आनी तशेंच पिडा गुण जाल्ल्या पासत जाग्यार आसले वायटाची नाडीचे उपाद्र पयस सरलेल्या पासत घर बांदूंक साध्य जाल्ल्या पासत आनी ते घराचें उक्तावण बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत कुंभाराचें कार्य बऱ्या तरान जालां तशेंच जुबलेवाचें कार्य बऱ्या तरान जालां. सर्जरी जाल्या परंत आसली ती दूख नपयस जाल्या आंगार आसली ती कातेची एलर्जी नपयस जाल्या बुसांची दूख गेल्या पेंगटाची कण्याची विशेष दूख आसली ती गेल्या आनी कॅन्सर आसा म्हण डाक्टरान पयलें सांगलें हांगासर रेतेर करून गेल्या उपरांत हें संपूर्ण तरान नपयस जालां. सिस्टर विमला हांगासर आयिल्ल्या वेळार जायत्या व्हडा संख्यान लोक हांगासर आयिल्लो वर्ती अजापान विजमिता हांगासर जाल्यान देखून देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवया. अर्घ आनी होकळाप तुका सम्यान जेजू. आतां मोगाचें विविध त्या पासत आमी मागया पळय बरी भलायकी मेळच्या पासत फ्रेडरीक डिमेल्लो स्मिथ तशेंच स्मिता डिसोस आनी कुटुंब उडपी हांच्या विशेष त्या पासत आयरीन टेलिस बँगलोरू हिच्या विशेष त्या पासत तशेंच देवान तिका केल्ल्या बरेपणा पासत देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागोवंक उलो दिला. जाग्याच्या समाशी इत्यार जावच्या पासत एक बरी सैरीक जावच्या पासत वय एक पतीन गोवातावन पयस सरल्या वायट सालींत आसा कितलें तिका समजयल्यार समजोवंक आयकना तिणें समजणी जोडच्या खातीर पवित्रत्वाच्या उजवाडान आपल्या घोवा सांगाता पाटी येवच्या खातीर काजर जायना म्हण चेडूं बसलां ताणें काजर जावंक ओपोवच्या खातीर तशेंच बेबदो जाल्ल्या पुतान आनी तशेंच बेबदेपणाक वळख जाल्ल्या धुवेन वायट सोण बरें जावच्या खातीर काजराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या खातीर वय आनी बरो पावस आमकां वेळार येवच्या खातीर भुरग्यांक बऱ्यांतल्या बऱ्या विद्या संस्थान MBBS करूंक तशेंच MD करूंक इंजिनियरींग करूंक आनी तशेंच BCom शिकोवंक MBA करूंक BBM करूंक CA करूंक प्रवेश मेळच्या खातीर BSc नर्सिंग करूंक प्रवेश मेळच्या खातीर आमी सांगाता मेळोन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर मालगाड्या पासून मागया देवादीन पॅट्रिक डिसोजा बंटवाळ लेतिसिया वेगास बाद्यार 11th डेथ एनिवर्सरी लॉरेन्स अल्वारिस बोरिविली वेस्ट कुटुंबा सरलेल्या मालगाड्या उडास करता ऑलविन मोनीस आनी कुटुंब बँगलोरू मात्यास डिमेल्लो मुल्की कुटुंबा सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करता शाइला डिसिल्वा बेल्लूरू देवादीन ऑलविन डिसोसा मँगलोरू हिल्डा डिसोसा किन्निगोळी सिरिल लुकास डिसोसा आनी रोजी मेरी डिसोसा मीरा रोड कुटुंबांत सरलेल्या विशयी जावन गास्पर फेर्नांडीस गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यांचो बोरिविली तावन कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करता गास्पर फेर्नांडीस बोरिविली देवादीन बेनेडिक्ट रेगो अंधेरी 7th डे मास 7व्या दिसाचो उगडास देवादीन ॲग्नेस सायमन सल्डाना मीरा रोड सस्नाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाशांचेर फांगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन. सरलेल्या समेस भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. निमयेर पडया पपय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट केलया आनी जेसूचें उतर आमी आयकुया. ई जीव निनಗಾಗಿ ಈ ದೇಹ ನಿನಗಾಗಿ ಈ ಜೀವ ನಿನಗಾಗಿ ಈ ದೇಹ ನಿನಗಾಗಿ ನಾ ಬಂದೆ ಸ್ವರ್ಗದಿಂದ ನಿನಗಾಗಿ ಭಾರವಾದ ಶಿಲುಬೆ ಹೊತ್ತೆ ನಿನಗಾಗಿ ಓ ಮಗನೇ. मगशनो दैवी ग्लोरीतील मंदिरातर्फेन आम्ही युवजनांचे संमेलन आसा केला. यूथ कन्व्हेन्शन जून 28, 29 and 30. यूथ कन्व्हेन्शन चलोवन व्हरूंक हांगासर युवजनां येतली. दैवी ग्लोरीतील मंदिराच्या ह्या सकाळ सुवे जायते युवजन हे यूथ कन्व्हेन्शन आनी हातूंत विशेशता कितें म्हळ्यार ही रितीर मात्र न्हय हे एक संमेलन जाल्ले निमती युवजनांक संबंद जाल्ले जायते विशय हांगासर त्या संमेलनांत आसतले. यूथ बँड गॉस्पल बँड
गीत नंबर ये 50 अंको 42 पेज नंबर 42. सर्वेस पोरा आमच्या मोगाळ रचणारा, काकुळदारा आमच्या मोगाळ पोसणारा, नीतीदारा आमच्या वडमून सुधारा, बलिदान मानून घे देण्या दातारा. उतर तुझे ऐकूंक आमी आयल्या, जिनिताचेर बांदूंक आमी जमल्या. प्रेरी जाऊं तुझे तावन शिक्षा आकत मिलिसा, मागता तुझे बेसा. प्रेरी जाऊं तुझे तावन शिक्षा आकत मिलिसा, मागता तुझे बेसा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचनो जून म्हयनो आमी प्रारंभ करतना जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक आमी मान करता. ह्या म्हयन्यांत जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक आमी लागीं सरया. ताचें काळीज आमच्या मोगान जळटा तर आमचें काळीज ताच्या मोगान जळोवन दी. आनी आमचें काळीज आमी सर्गाचेर खंसोवया. तें सासनाक आमकां जियोंक आसा. असल्यास भावार्थान बरवशान जियेल्या सांत जुस्तिनाचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार आसा. आज ह्या रक्त साक्षीचें स्मरण आमी करता. देवाच्या मोगान तो बरलो. सुवार्थेक ताणें साक्ष दिली. अखेर पर्यंत भावार्थान तीर रावलो. जायती दोगदोणी ताका मेळ्ळी. अखेरेक ताणें रक्तान म्हणजे आपलो जीव त्याग करून तो सोम्यासो म्हणून ताणें दाखोवन दिलें. तर एक घडी भर मोगाचें नांव आमी दोळे धांपया. आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दीस घालया. आमचें काळीज देवाच्या मोगान जळलां वा संवसारी वस्तूंक आकर्शीत जालां, धंडळ्ळां. रक्ताच्या मासाच्या वंदोण्यांनी आमचें काळीज भरलां. सांगात बिरांत गावजेणी आपाधैर्य लज नालिसाई कुडू अनभोग हे सगळें आमच्या काळजांत आसलें आमकां धर धर म्हण दिसता. तर देवा कडचें बक्षणें मागया. जेजूचें बपयत काळीज आमकांय ताज्या काळजा सारकें करून दी म्हणून आमी भक्तीपणी मागया. सांगात आमी पातकाचें बक्षणें जोडून घेवया. हांव पातकी सरपदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, ख्रिस्ता काकूत कर, ख्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. सर जाणार सर्वेस्परा कुर्साच्या पिशेपणान तुज्या रक्त साक्षा भाग्यवंत जुस्तिनाक तुवें जेजू क्रिस्ताची अगणी जाणवाय वळखोंक पावयलोय. ताची विनवणी तूं मानून घे आनी कसलेच खोटे शिकोवणी फोटय नासतना भावार्थान ती रावोंक आमकां कृपा दी. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासना. जुदाच्या पत्रांतलें वसाव. तुमी मोगाचे न्हू. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताच्या धर्मदूतांनी फुडें सांगून दिलां त्या उतरांचो उगडास करा. तुमच्या भोव पवित्र भावार्थाचेर
तुमचें जिवीत बांदून हाडा. पवित्रत्म्याच्या बळान प्रार्थना करा. देवाच्या मोगान थी रावा. आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आपल्या काकुळतीन तुमकां सस्त्याचें जिवीत दितलो त्या दिसाक तयार रावा. दुबावतल्यांक समजून दिया आनी थोड्यांक उज्यांतलें वांटून निवारा. आनी जांकां तुमी काकूळ दाखयतात तांची सत्राय करा. कामाचरण मेळ्ळें जाल्लें तांचें वस्तू सयत कांटाळा. तुमकां पथकांतलीं सांबाळूंक आनी आपल्या महिमे मुखार निरापराधी आनी संतुश्ट दवरूंक शाती आसलेल्या हेकल्यास देवाक आमच्या तरोकाक आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ता उदेशीं जावं महिमा वैभव रजवडकी आनी अधिकार सर्वय काळी आदी आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. देवाचें उतर. देवाचे वळपकार. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा तुका म्हजो आत्मो ताणयता. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा तुका म्हजो आत्मो ताणयता. देवा तूंच म्हजो देव. तुज्या दर्शनाक हांव अत्रेगून आसा. तुका म्हजो आत्मो ताणयता. उदक नटलेल्या सुक्या धरणे बरी म्हजी कूड तुका लालयता. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा तुका म्हजो आत्मो ताणयता. तुज्या मंदिरान तुका हांव दिश्ट भरता. तुजी पदवी आनी महिमा देखूंक हांव आशेतां. तुज्या मोगाचो अनुभव जिवापरास श्रेश्ठ. म्हजें वोन तुजी महिमा वर्णितात. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा तुका म्हजो आत्मो ताणयता. सगळ्या म्हज्या जिणेन हांव तुका वाखणटलो. तुजें नांव कान आज जोडटलो. परवणाच्या जेवणा बरी म्हजो आत्मो दादोशी जातलो. संतोशाच्या थाळ्यान म्हजें वोण तुका वंदितलें. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा तुका म्हजो आत्मो ताणयता. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. क्रिस्ताचें उतार ताच्या सगळ्या ग्रेस कायेन तुमचें तें बिडार करूं. ताचे नांवे देवा बापाक अर्गां दिया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत मार्का प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू आनी ताचे शिष्य परत्यान जेरुसलेमाक आयले आनी तो देवळांत भोवन आसतना प्रधान याजक शास्त्री आनी जुदेवांचे मतभारी ताचे सरशी येवन विचारी लागले, खंयच्या अधिकारान तूं हें सगळें करताय? अशें करूंक तुका कोणें अधिकार दिला? जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, हांव तुमकां एक सवाल करतां. म्हाका तुमी जाप दिशात जाल्यार खंयच्या अधिकारान हांव हें सगळें करता म्हण तुमकां सांगता. सांगा म्हाका, जुवांक स्नान दिवचो अधिकार खंय तावन मेळिल्लो? देवा तावन की मनशान तावन? ते एकामेका तर्क करूंक लागले. आमी कितें म्हणचें? देवा तावन म्हणूं जाल्यार तर तुमी ताका कितें आसत मानलो ना म्हणून तो विचारतलो. मनशान थावन म्हणोवे जुवांव न्हिदा की एक प्रवादी म्हण समेस्त ताका मानताले देखून लोकांक ते भियेताले. आमी ते प्रवादी म्हण समेस्त ताका मानतले. आमी ते नेणाव म्हणाले ते जेजूक जाप दिवन. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तर खंयच्या अधिकारान हें सगळें हांव करता तें हांवें तुमकां सांगचो ना. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. समया जेजू क्रिस्त तें अधीक मोगाचें नांव. समया जेजून ह्या संवसारांत आसतना वर्ती अद्भुतां केलीं, वर्ती विजमितां केलीं, महान
देवाची सकत ताणें परगट केली. कशें ताका हें साध्य जालें? तो एक देवाचो सुपूत जावन आसलो, तरी संपूर्ण तरान मनशा सैमांत जियेलो. मनशा सैमांत जियत आसतना वर्तीन दैवीक अजापां विजमितां आनी अद्भुतां करूंक जायना मनशाच्याच सक्तेन, पूण देवातय एकवटलेल्या वेळार तें साध्य जाता. देखून समी जेजू आमकां दाखोवन दिता, ताच्या ल्हानपणार थावनूच तो देवाचें उतर वाचता, नियाळ करता, देवाच्या उतरांत एकवटी जावन देवाचें उतरच तो ह्या संवसारांत जाता. देखून तो वर्ती अजापां विजमितां करूंक ताका साध्य जाय. आनी तसो समी जेजू म्हाका आनी तुका आयज म्हणटा, जो हांच्या वांजेलां 14व्या वसरांत 12व्या बळीर, तूं सत मनशी जाल्यार, तूं सत मनशी जाल्यार हांव करता ती कामां तूं करतलोय, मात्र न्ही ताचे की वर्ती कामां तूं करतलोय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. समी हांव जेजू थंय मोगाचें न्हू, आमी जेजून केल्ल्याचे की वर्ती कामां करूंक शकता, पूण समियाक आमी सतमानी जाय. समियाक सतमानचें म्हळ्यार समियाक तें संपूर्ण तरान एक जायचें. आयच्या मार्तीर सांत जुस्तीन ताच्या जिवितान केल्लें तें जावन आसा. समियाक थंय एकवटलो, समियाच्या सुवार्ते खातीर ताणें धैर्यान आपलो जीव सयत त्याग केलो, आपलें रगत सयत वारयलें. आयच्या पयल्या वाचपांत सांत जूद आमकां तो सांगता, तुमकां लाभलेल्या त्या पवित्र भावार्थाचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडा. मोगाचें न्हू, देवान दिल्लो तो भावार्थ आमकां तो पवित्र जावन आसा, ताचेर आमचें जिवीत बांदून हाडचें. कशें आमी बांदून हाडचें? आमी पवित्र आत्म्याच्या बळान मागणें करीचें. देखून मोगाचें दैवीक रेतीर मंदिरांत हर एक हप्त्यांत रेतीर आसा. ह्या हप्त्यांत ती आतां रेतीर आसा. जुनाच्या पहिल्या हप्त्यांतच 2 तारखेर सांजेर सुरू जाल्या ती रेतेर. ब्रेस्तारा दीस 6 तारखेर ती दनपारां 1 वरार अखेर जाता. मोगाचें न्हू, हर एक हप्त्याची वस्ती रेतेर करूंक हांगासर जायतीतली बऱ्यांतली बरे सवलती आसले रूम आसात, बाथरूम भितरच आसा. आनी सांगात आस त्या मिनी हॉलान आपर बेन रेतेर आयकोंक बरें फॅनां आनी बरें सवलती आसले, बरें वातावरण आसलें. मोगाचें न्हू, हे सगळे सवलती हांगासर आसा. आनी हांगासर रेतेर करता आसतना देवाचें उतर आमकां मेळटा, आनी तें देवाचें उतर आमकां संपूर्ण तरान बदलिता. सांत जूद आमकां म्हणटा ताच्या पयल्या पत्रांत, तुमी हेरांक सुवार्ता परगट करची, तांकां देवा लागीं हाडिचें. म्हूण तुमी त्या पातक्यांच्या पातकां खांटळीचय, पूण पातक्यांच्या परतोवणे खातीर वावरीचें. मोगाचें न्हू, आमी दैवीक रेतीर मंदिरांत रेतीर केल्ल्या द्वारे देवाचें उतर आमच्या काळजांत उदंड मापान भरोवन आमी ग्रेस जाल्ल्या वेळार आमच्या कुटुंबाच्या परतवणेक सगळ्या कुटुंबांचो देवाचें आशिर्वादान जोड घेवंक, आमच्या वाड्यांत, आमच्या समुदायांत, फिरगजेंत, सगळ्या समाजांचोच देवाचें आशिर्वादान जोड घेवंक मोगाचें न्हू आमी एक देवाचें हातर जातलें हांव असलेंच हातेर जेजूचें भोव पवित्र काळीज आमकां करूं दी. आमेन. बागेंतल्या फुलांमध्ये, रानांतल्या झाडांमध्ये, खणींतल्या धातूमध्ये ईश्वराक सोदलें देणे. जेजूच्या काळजा सवे भेटयता काळीस मुझे. जेजूच्या काळजा सवे भेटयता काळीस मुझे. दर्याच्या उदका भितर, वेळेचे रेवे भितर, राजाच्या ठेव्या भितर कितेंच ना म्हाका मेळ्ळें. जेजूच्या काळजा सवे भेटयता काळीज मोजे. जेजूच्या काळजा सवे भेटयता काळीज मोजे. भावा भयणीन आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान
आमच्या सर गरजा आनी त्या सभा समय सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसुल्या जावा सवेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा भावार्थांच्या कुठांचेर उपराटलेल्या दुस्मना विरोध भाग्यवंत जुस्तीन सगळ्या सक्तेन झुजलो. तेच परी ह्या गुटांनी ध्यानी मनी मांटो घेवन आमच्या आत्मीक झुजांत आमी तुज्या बळान जैते वन जावंक फावो. तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. सांत जुस्तीन तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोन आनी आपलें रगत वारोन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. तुका साक्ष दिवच्याक आमकां तूं खट करताय आनी अशें आमच्या अस्कतकायेन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ संपूर्णयेन परजळाक येता. देखून सर्गींच्या देवदूतां संगाती आमी प्रितमेचेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र परसो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं सुमया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका ताणें धीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. म्हज्या सुमया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी ससनी खराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सुमया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घट परगटुया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी जिवंतपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त ह्या जागी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टकाती मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जोसेतीचो पती, भाग्यवंत धर्मदूतांनी स्वर काळी तुका मानवल्यांत सांत जुस्तीन, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फेर्नांडमिट्स, येसविडीचे ते मारतीर सांत ह्या सगळ्या सांता भक्तां बराबर शासनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता,
त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू संगी मेळोन आमच्या सर गरजां बसत आमी भक्तीपणी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नांतलें सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां तुज्या खोशेप्रमाणे शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जे येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. माया म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. समाधान तुमकां. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. आमचो समी जेजू क्रिस्त ताची कूड ताणें मोडल्या, ताचें रगत ताणें वारयलां, ताचें बपयत काळीज ताणें उगडापें गेलां. ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळ्ळेले आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें आमचे देवाचे म्हाका पळोवना जेवतल्यान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. काळजांताच्या स्वादी जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. सोमी देव मोजो सडवोंदार मोजो आयलाय मुझे घरी जावं सैरो. पातकी हांव तरी इश्ट जालाय मुजो तुजो तसलो मेळचो ना दुसरो. काळजांत आशा स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. तुजें भोव पवित्र काळीज म्हज्या मोगान जळटा. म्हजें काळीजी तुज्या मोगान जळाशें कर. सगळ्या संवसाराचेर हांवें जैत व्हरूंक आनी पवित्रपणान तुका मानवंक म्हाका तूं फावो कर. आमेन. प्रार्थोया. बापा जिविताच्या उण्यान तुवें आमकां दादो शिकयली. भाग्यवंत जुस्तिनाच्या शिकवणेक पाळो दिवन आनी ताची देख घेवन तुज्या ह्या देण्या खातीर तुका सदां काळ दिन वासूंक आनी आमच्या जिणयेचे दिसपडते जिणयेन जेजूक आनी ताच्या कुर्साचें पिशेपण मानून घेवंक आमकांय करपा ती.
त्यास क्रिस्तमच्या समया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन. भोवमोगाच्यानो कोलोसेकारां बरयलें पत्र 3 वस्वर 16 वळ म्हणटा क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांत उदंड मापान भरोन आसूं. पळय मोगाच्यानो क्रिस्ताचें उतर देवाचें उतर आमच्या काळजांत उदंड मापान भरोन आसल्या वेळार आमी संवसारी रितीन लौकीक रितींनी ग्रेस्त जातल्यांव आध्यात्मीक थरांनी ग्रेस्त जातल्यांव देखून देवान आमकां दिवचो एक वर्त अवकाश दैवीक रेतीर मंदिरांत हर एका हप्त्यांत वस्तेच्यो रेतीर आसतात. रेसिडेन्शियल रिट्रीट आयतारा सांजेर 6 वरांर प्रारंभ जातात आनी ब्रेस्तारा दनपारां 1 वरां पर्यंत असतात. जून म्हयनो जेजूच्या भोव पवित्र काळजा समर्पिल्लो म्हयनो. जेजूच्या काळजांतय आमची काळजां देवाच्या मोगान जळाजय देखून हाका एक बरो अवकाश जुनाच्या 2 तारखेर पयल्या हप्त्यांतच आयतारा सांजेर 6 वरांर रेतेर आरंभ जाता. जाय तितले रूम आसात, सवलती आसले रुमा भितरच वॉशरूम बाथरूम आसा, सेल्फ कंटेन्ड जाय तितले रूम आसात. मातनी कोणाकी गरज पडल्यार एअर कंडिशन रूमाय आसात आनी हांगासर सर सवलती आसात. बऱ्यांतले बरें याजाक अभिषेक्त याजाक आनी लायक पवित्र आत्म्यान भरलेली आपुर्बेची शिकवण दितात. सुटकेचे मागणे करतात. पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाचे मागणे आसा. कुमसारांक अवकाश आसा. वैयक्तीक कावन्सिलिंगाक अवकाश आसा. तुमी येया, कुटुंबा समेत या, सगळ्यांक आपण हाडा. कुटुंबाचेर देवाचें आशिर्वाद जोड घेया. तुमकां हर एकल्यांक हांगासर वस्ती रेतेर करूंक मोगाचो स्वागत आमी म्हणटा. एखाद्या वेळा कोणाकी दुबळ्यांक रेतेर करूंक साध्य जायना जाल्यार तसल्यांक आमी उचिती हांगा रेतेर करचो अवकाश आसा. कोणें भियोवचें नाका. जायते चार्ज करतात म्हणून रुमाक एका दिसा केवल 100 रुपये आमी चार्ज करचे. ओन्ली 100 रुपीज ओन्ली. 4 दिसान 400 रुपये मात्र. जेवणाक एका दिसा केवल 150 आमी चार्ज करचे. कोण 12 जाणांक ते दिवंक जायना तांकां आमी उचित हांगासर रेतेर करूंक अवकाश करून दिता. देखून तुमकां व्हडा मोगान मानान आनी घनान वस्ते रेतेरेक आंतरीक बऱ्या भलायकेच्या आशिर्वादांच्या अभिषेकाच्या रेतेरेक हांव स्वागत करतां. वचोन येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. काळजा ये जेजूच्या पाक्यांक बुजवणेच्या सदा सगळे साश्या आमकां साडू नाका. सदा सगळे साश्या आमकां साडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. मोगाळ पुता सोवे अवकार मोरी आशीर्वाद दीव आमकां. भगवंत कसोचे गुरवेन यार आमकां आमचे देवा आमच्या आसमनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी. मोगाचनो दैवीक लोरीतीर मंदिरा तर्फेन आमी युवसनांचे संमेलन आसा केलां. यूथ कन्वेन्शन जुनांत आसतलें. जुनाच्या निमान दिसांनी जून 28, 29 and 30 शुक्रार, सोनवार आनी आयतार. आनी हे यूथ कन्वेन्शन चलोवन व्हरूंक हांगासर युवसनां येतलीं. दैवीक लोरीतीर मंदिराच्या ह्या साकां सुवें जायते युवसन हे यूथ कन्वेन्शन आनी हातूंत विशेशता कितें म्हळ्यार ही रेतीर मात्र न्हय, हे एक संमेलन जाल्ले निमती युवजनांक संबंद जाल्ले जायते विशय हांगासर त्या संमेलनांत आसतले. यूथ बँड, गॉस्पल बँड, तशेंच युथांच्या आयच्या काळार तांकां जाय अशी सलाह सूचना आनी सबार तरांचे संगती ह्या संमेलनांत आसतल्यो. देखून तुमकां युवजनांक प्रत्येक तरान
सर्वांक आमी मोगाचें आपोवणी दिता. हेरांक तिळसिया तुमी येया. 3 दिसांचें संमेलन आमकां सुमेस्तान प्रत्येक तरान युवजनांक बोवा प्रभुयाचें बेसांवांचें कृपेचें जावं.